आतां कितें जाता, पावस जो पडपाक स्टार्ट जातलो अशें नॉर्मली खूब इन्सिडंट जाता. सो आमी पेट्रोलिंग आमचें वाडयलां आनीक पावसाच्या आवाजान आतां एसर तितको स्टार्ट जावना पावस, रातचो मातसो बारीक बारीक लागता, बट तितून आमी कितें करता, आमचें पेट्रोलिंग वाडटलें, नाका जी वाडटलें आमचें, आनी जे कितें प्रिव्हेंटीव मेजर्स आसा आमी सगळे जाग्यार येता. आनी तशेंच आमकां आनी एक दोन आनी एडिशनल व्हेकल्स बी मेळपाचे आसा. म्हापसा पुलीस स्टेशन सगळे पुलीस स्टेशन 2-2 व्हेकल्स मेळपाचे आसा. सो ते आमी प्रेस करतले आनी आमी हे प्रिव्हेंट करपाक आमचे फूल स्टाफ आमचो भायरल्यातले आनी मॅक्झिमम एफर्ट्स घालून ते प्रिव्हेंट करपाचे आमी फूल ट्राय करता. सो 4 चोऱ्यो जाल्यो, तर मेजर कितें आसलें, कितें आयलां? ना, 4 कशें जावना, 2 चोरी जाल्ले. 2 चोरेन आमकां तितून थोडे कितें एटेम्प्ट जाला हितून आनी ओपन करपाक त्यांनी प्रयत्न केल्लो. सो आमी तितूनय अजून ते आमकां कोण ते आयडेंटिफाय जावना, बट व्हेरी सून आमी ताका घेतले कस्टडी.